हांव संजीव रायतुरकर म्हज्या फ्रेंडा बरोबर गणपती बूक करता तो बेश्टो पळोवप आयिल्लो ताजे बरोबर. तर ही परिस्थिती पयली जमनीर अक्षरशः जमनीर दवरलेलो आसा गणपती, आनी तुमी पळोवंक शकता हो रस्तो आनी हे कंडिशन. तो सांगता 500 गणपती आसा खंय. 500 आमच्या धर्मान कशें आसा, गणपती सगळे एकूच टायमार व्हरतात, एकूच दीस व्हरतात. सो हांगा 500 गाडयो कश्यो जातल्यो एक प्रश्न. पावस आयलो जाल्यार हे परिस्थिती पळया जी स्वप्नाची, एक गणपती घेवन कशें देंवपाचो. सो हो जेन्ना गोवा हँडिक्राफ्टान विचार करपाचो, ही बिल्डींग बांदतात ते, ही बिल्डींग अशें अंडर कन्स्ट्रक्शना भितर आमचो देवाक वर्सा एकदां चवथ येता, ताका अशी तुमी वेलकम करता आनी अशी ताजी परिस्थिती करून उडयली हांगा. तर म्हजी एक रिक्वेस्ट माननीय आमदार जो मंत्री आसा ताका 2 मिनटां पुरो, की ताणें हें गोवा टुरिजमाक व्हरचें. हाजे पयलीं बी आसतालो थंय, कित्याक काय म्हणलें जाल्यार थंय इनाफ प्लेस आसा, बरे जाग्यार उरतलो आनी बरे भशेन ताका ताजें आगमन जें आसा चवथीचें वर्सात एकदां येता तें बरे भशेन करचें, ही एक मागणी. आनी अशें डिलॅपिडेटेड कंडिशनान ती पळय आसा, भितर कशी मुर्ती आसा, थंय बांदकामाची रेंव आसा, टायल्स आसा, हें तुगेलें इन्फ्रास्ट्रक्चर सारकें ना, हांगा पार्किंग ना. लोकांनी गाडी गणपती व्हरप कशें, हो एक मोठो मोठो प्रश्न आसा, तो ताणें सुटावो करचो अशी म्हजी ताजे कडेन मागणी.